तुम्ही उसारचे उत्तर अर्थपूर्ण असंदी। दिस 14 डिसेंबर 2022 बवर्ताची उसारणी। हाँ मुझे उत्तर लोकांक बेसांव दिवक वापरता म्हणून घोषण करता। हाँ मुझे कुटुंबाक संगत्याक आणि मोगाच्यांक आदार आणि जैत उलयता। हाँ तांचो महत्व सोबी भैर काडता आणि म्हणता हाँ तुझो मोग करता। तू अद्भुत, तू तालेतंत, तू सोबीत, तू जिनेंत महत्वाचो संगती करताय। तू जालाय एक आशीर्वाद आणि तुझे मरेपात सर राष्ट्रा आशीर्वाद जाताले ये मुझे घोषणा जावन आसा। दैवीक भलायकेची घोषणा। दैवीक जिवीत मुझे कुडींत आसा आणि मुझ्या तकलेच्या तळवेतावन पांयांच्या तळा पर्यंत काम करन आसा। मुझे सगले कूड पवित्र आत्म्याच्या सत्यान भरून दिसान दीस म्हाका बळवंत करन आसा। म्हाका संबंध जाल्ल्या सर्वांक सस्नेक जिवितान आणि दैवीक सत्यान भरता। आमेन। हांव जेजूच्या नांवान कितें उलयता तें म्हज्या लागीं आसा। हांव कटायेन भरलां। हांव भलायकेवंत आसा। हांव आशिर्वादांनी भरलां। हांव ग्रेस्त जावन आसा। हांव सत्यवंत। हांव माकलेलो। हांव स्वतंत्र। हांव देवाच्या मोगासो। हांव देवाच्या आणि मनशाकुलाच्या आदारान आसा। हांव कितें पळयजे ते उलयता, कितें पळयता ते न्ही। हांव मोलादीक बीज जावन आसा। म्हाका देवाच्या घरांत बऱ्या मातयेंत लायला। हांव देवाच्या आंगणांत वाडिल्ल्या तळटा माडा बरी अभिवृद्ध जाला। हांव आयना वेळार बरें फळ दिता। हांव देवा थंय समृद्ध आसा आनी म्हज्या माथार एपरायरी हांव समृद्ध आनी फलाभरीत आसतलो। म्हजी पानां सुकची नात आनी जेजूच्या नांवान आमी करचे सर काम सुफळ जाता। जेजूच्या नांवान हांव अरेक संगती म्हज्या खातीर काम करतात। हांवें जेजूच्या नांवान अरेक आत्मीक बेसांव जोडून घेतल्यात। हांव आत्मो जावन आसा। म्हज्या आत्म्यांत मौन आसा। म्हजो आत्मो आनी मौन एका कुणींत जियेतात। म्हजो आत्मो म्हज्या मौनाक आज्ञा दिता आनी म्हजें मौन आयकता, कान घेता आनी म्हज्या कुडीच्या कुडीक सुचना दिता आनी म्हजें कूड पालन करता। जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक उलयता। देवाचें जिवीत म्हज्या जिणेचो सदांच स्पश्ट जावन व्यक्त जाता। म्हज्या कुडीच्या अर्यक संध्याक हांव जिवीत उलयता। हांव म्हज्या मनाक क्रिस्ताच्या मनाबरी परिपूर्ण जावन देवाच्या उतरा प्रकार वंदन वसूंक आज्ञा दिता। म्हज्या संताक आनी शिरांक हांव जिवीत उलयता। म्हज्या स्नायीक आनी गांठीक बॉल उलयता। म्हज्या काळजाक चैतन्य उलयता। हांव म्हज्या पोपिसाक आनी स्नायीक क्रमांतले वारे भितर रिगूंक केल्ली वेवस्था सांबाळ उरूंक आनी सोक्ते प्रसार प्रमाण उलयता। म्हज्या किडनीक पोपिसाक आनी स्वाद पिंडा वयर परिपूर्णता उलयता। म्हज्या अर्यक रक्तकणांत जिवीत आसा। म्हज्या हाडाक संद आनी शिरो आयोजीत गट आनी तीर आसात। म्हजे आत आनी पांय उत्तम रितीन काम करतात। म्हजे दोळे नितळ आनी सारके पळयतात। म्हजे कान बरें आयकतात। म्हजे कात कोमल भलायकेवंत आसा। नवे जल्मल्ल्या भुरग्या बरी आनी देवाच्या सोबाया बरी। म्हजे केसाचे ग्रंथी घटमूट आसात। हांव म्हज्या केसांक जाग्यार रावंक फरमायता आनी खंय वाडावळ गरज आसा ते ग्रंथियाक वाडावळ उलयता। म्हजे दांत निज्जेचे आडा आनी शिरो आनी रक्त संचालन सगळे भलायकेवंत घट आनी उत्तम आसा। म्हजे सर जीवरस आनी रासायनीक शिरो दुसरे सुवातेक वरचे साधन सगळे एकामेका उत्तम एकवटान आसात आनी ताच्या अर्यक कार्य सोक्त्य कार्यरुपाक हाडतात। म्हजे जिरोवण्याचे वेवस्था हांवें सवले सगळे कान जिरोवन घेता, आपणयता आनी जिरयता आनी त्याचें उत्पन्न नियमीत जावन भायर घालता। हांव सर तरांचो वायट सवयो सोरो सिगरेट ड्रग्स लेखावर्तकांचें तंत्रज्ञान माध्यम आलसाय कोबरो न्हिदून पडचे ह्या सर्वांक क्रिस्ताच्या विधेयपणांत
हाँ बंद उड़ता क्या कसो क्रिस्त तसो हाँ जान आसा देवान रसले अरेक मुझे जिबीत आनी भलायके जान आसा तसे जान कानान दुलेन आनी मनजाते निमती जाचे खे अलर्जीक मुझे वर अधिकार ना देवान सगले पृथ्वीर राजवड़ चलोक मका अधिकार दिला मुझी पुनरुत्पादक व्यवस्था भरपूर मापान वीरकन उत्पादन आनी पुंजावनी करता आनी ते संचर सकत भलायके जान आसा मुझी पुनरुत्पादक व्यवस्था वेलार तांत्याचे जीवकन उत्पादन करता आनी गर्भाक जल्मा मुनासर पोषण आनी रक्षण दिता मुझे कुड़ीचा अर्यक अंग देवाचा आकारा प्रमाणे काम करतात आनी जिजूचे नावान हाँ मुझे कुड़ींत कसलेंस अव्यवस्था आनी अपंगताय ना करता मुझे कुड़ीचा अर्यक जीवकोश उत्पत्ति जमचे वीज सकत आनी रासायनिक प्रक्रिया सामरस आनी समतोलनांत रावूंक आनी पाड जीवकोश जीर्ण जावंक आज्ञा दिता मुझे सगले मनचे कुडीचे शास्त्र आनी जैवीक संती क्रिस्त जेजूच्या महिमेन परिपूर्ण जाल्यात हालेलुया आमेन देव बाप मुझो आनी मुझो कुटुंब समो करता म्हाका कळीत आसा देव पूत मुझो आनी मुझो कुटुंब समो करता म्हाका कळीत आसा देव स्पिरीत मुझो आनी मुझो कुटुंब समो करता म्हाका कळीत आसा शालोम।